हे काय घ्यायला दिसा कितकी जायत आसता हेजे हांव सॅनिटेशन चेअरमॅन मार्गांव म्युनिसिपल कावन्सील आनी हांव आतां सासड्यार आयला पळोवपाक गेले जाल्यार हांगा सगळो उजो म्हणजे हांव सरप्रायज जालो उज कसो पेट्टा काय म्हूण हो म्हाका सारको डावट पडटा की उज घातला कितें उज घातला की हालीं हांगा कितले डाम केल्ले कितें आनी अशें आयकपा येता की हांगा डाम करपाक प्लेस ना आनी दुसरें म्हणल्यार हालीं आमचे मडगांवचे आमचे जावं लिडरान येवन इनॉग्रेशन केल्लें कितें आमचे हेजें आमगेल्या चुट्टाम जावं तुगेले कट्ट्यो जावं सण्णां तेजें इनॉग्रेशन जालें वयल्यार तें आतां बंद पडल्या कितें चलना खबर ना हाजेर 8 दीस म्हाका एक म्हयनो पासून जावना स्टार्ट केल्यार तर चलना म्हणटच ऑटोमॅटिकली हें भायर मारलें भायर मारून म्हाका दिसता कोणें मुद्दम उज घातला कितें काबार करपा जाय म्हणून अशें करपा जायना न्ही हांगा सरावंडींग लोक रावता सरावंडींग इस्कॉल आमी मनोविका स्कूल भुरगे ल्हान भुरगे आहा तितूंक तुका कॅमिकल जावं मेडिसीन सगळें पोल्यूट जावन ते भुरगे माल जावपाक शकता अशें कित्याक लागून करता म्हणून कळना हेजेर कोण एक्शन घेतलो हें कितें म्हाका कळना म्हाका आनी दुसरी म्हणल्यार हाजे वयल्यान हाय टेन्शन 33 kV इतलें हाय टेन्शन आहा फाटीं आमगे इन्सिडेंट जावन कोण मरपाक उरलो सारको सेफ जालो आनी आतां ही आमचे सकाळीं आमचे फायर ब्रिगेड सकाळीं 4 तांकां फोन केल्लो कोणें 4:30 फोन केलो फोन जावन पासून आतां आजून पासून उदो मारता म्हळ्यार आतां तेंकांय रिस्क ना ते सकाळीं तांकां सांगून तेंच्यांनी इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंटान फोन करून हें बंद करपा लायलां आतां बंद केला काय ना ते डावट आहा तांकां सपोज तेणी मातशें पासून तेजें उदक वयर पडलो जाल्यार तो मनीस फायर ब्रिगेडाक मनीस काबार जातलो तेय पूण मनीस न्ही तांकां हें करपा जाय आमी फक्त आमची म्युनिसिपालिटी आमी पळयता फक्त लोकांचे रेव्हेन्यू वाडटा तेन्ना आमकां जेन्ना लोकांक आमी बरी फॅसिलिटी दिवपा जाय आनी फॅसिलिटी दिवपा जाल्यार आमची आमकां पळोवपाक गेल्यार डाम करपाक प्लेस ना हें कोणें पळोवपाचें जो आमचो चेअरपर्सन आसा ताणें पळोवपा जाय म्युनिसिपालिटी आमी कित्याक बसयता ताका आमी 25 कावन्सिलर आमी एकठांय जावन ताका बसयता ताणें सुटेबल प्लेस पळोवपा जावो आतां सगळें आमचें इतलें बरें क्लियर जाल्लें सगळें पूण उज घालपाक गरज ना तुमी कितें तरी आयडिया काडून हे पळय सगळें डाम केलां हांगा डाम केलें तें बरें पूण आमची मिशिनां भितर मिशिनां थिंगा लोक आहा कांय ना पळय आतां टायम कितलो जालो 9 जाली 9:30 जाता जाली पूण स्टार्ट जालें ना मिशीन 8:30 स्टार्ट जावपा आशिल्लें मिशीन ना आसा मिशीन बंद पडलें आहा हेजेर कळ्ळें की मिशीन सगळीं पडिल्लें आहा हेजेर कितें चल्लां म्युनिसिपालिटी आमचें कितें चल्लां आमकां कळना हेजें कोण एक्शन घेवपाचें हे आमच्या लिडरान आमचो मडगांवचो आमचो दिगंबर कामत हेजेर लक्ष घालपा जाय कित्याक सगळें तो पळयता सगळें आमचे सगळें A to Z तो पळयता पूण हेजेर पळय हें कितें तें सादें पोल्यूट जावना तें बेगीन काबार जावपा ना आतां आमकां पळय इतलें सारकें डेंजर आहा तें फाल्यां वयर उच पेटोवन जाल्यार वायर शॉर्ट सर्कीट जावन आमचे कितले कामदार काम करता इन्शुरन्स जाल्यार तेंचें कांय जावना तेंगे घाम बूट ना कांय ना हेजेर कितें जालें जाल्यार कोण हें करतलो आमची म्युनिसिपालिटी हातूर काडटली की आमच्यान दिवपा जायना म्हणून अशें जावपा जायना तेंकां सारकें प्रोवायड करून पळय तेंकी आमचे पळय हे आमचे फायराचे तेंकी लायफ रिस्कान घालो पळय ते सकाळच्यान आजून पासून तेंकां च्या पासून ना हेजेर तुका लक्ष घालपा जाय.